तुवें कुशी वेल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता ही कोडकारान जेजूक सांगली उतरां एक कडच्यान जेजूक उगडापे करतात आनी एक कडच्यान कोडकाराचेंच मागणे आनी भावार्थ व्यक्त करतात. जेजून आपलें मणियारपण आनी मिसांव सुरू केल्ल्याचो उद्देशच आज प्रगट जाला. कोडकाराच्या मागण्यान जेजू सुरसुरे बगता मात्र न्हय, ताचो हात उबारून ताका आपण तक्षंताचें कोड मायाक जायशें करता. कोडकाराच्या मागण्याक पुराक आसची हांव कुशी व्हरतां म्हणली जेजूची उतरांच जेजूक परगटची आयचे सुवार्थेंतलीं प्रमुख उतरां. कोडकाराची कुशी आनी जेजूची कुशी एकच जावंक पावली. कोडकाराची कुशी देवाची कुशी जावंक पावली. आखरेक तरी मनशा देवा कुशी सांगाता मेळ्ळी. तीच कोडकारान नितळ जायजे म्हणली कुशी. जेजून देवाचें राज परगटच्यांत मिसलल्ली कुशी ही. कोडा पिडेस्तान गूण जावप आनी नितळ जावप त्या काळार एक नवें जिवीत वा पुनर्जीवनपणूच सै. कोडकारान नितळ जावप आनी ताचें समाजांत पुनर मेळप देवाचें राज लागीं पावलां वा त्या राजाचो आगमन जाला म्हणल्याची खुणा. तशेंच हें घडीत सोडवणेचो काळ लागीं पावुल्लेंय कळीत करता. जेजून गूण जाल्ल्याक कोणाकच कितेंच सांगनासतना शीद वचून ताकाच याजकाक दाखोवंक आनी काणीक भेटोवंक ताकीद दिली. लेवी शास्त्राच्या पुस्तकांत सांगिल्ली रीत ही. ताणें ती पाळली वा ना आमी नेनाव, पूण गूण जाल्लो तो जेजूच्या मिसावाक मेळ्ळो. दैवीक महिमा गुपीत उरली ना. जेजूच्या शिसांनी मनशांचे पागी जावंक तयार जावच्या भितर ह्या गूण जाल्ल्या कोडकारान पागूंकी सुरू केलें.